फाटल्या आठवड्यात तुम्ही सगळे जाण आम्ही एक अभियान सुरू केल्लो तो म्हळ्यार बीजेपीचे बुराक आनी हो जे रस्त्याची सामके खड्डेमय परिस्थिती जाल्ली आसा गोंयभर तो इशू घेवन आमी हो अभियान सुरू केल्लो आनी हो अभियान सुरू करपाचें कारणूय म्हणजे लोकांचे आमकां कॉल्स येवपाक लागिल्ले आनी ह्या अभियानान आमी एक फोन नंबर पब्लिसायज केल्लो तुमच्या माध्यमांच्यान आनी हाजो आमकां सामको भरघोस प्रतिसाद मेळिल्लो आसा आनी खंय तरी लोकांचो प्रतिसाद तर आसाच पूण बाकीच्योय प्रतिक्रिया पळोवपाक मेळ्ळ्यो दॅट इज फ्रॉम सम अदर पॉलिटिकल पार्टीज ऑल्सो अँड डेफिनेटली एट सम लेवल फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑल्सो सो हाजेर थोडे डिटेल्स दिवपाक आनी फुडें उलोवपाक हांव मागता बाब श्रीकृष्ण परब तांणी तुमकां फुडें संबोधीत करचें. ओके एडवोकेट अमित पालेकर पयली. नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक परत एकदा. जशें वाल्मिकी बाबान सांगलें की आमी हॅशटॅग बीजेपीचो बुराक हो एक मुवमेंट सुरू केल्लो गोंयांत आनी ह्या मुवमेंटा अंडर आमी एक नंबर शेअर केल्लो 7045170451 7045170451 जाचेर गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांतल्यान आमकां खड्डे जाका आमी बीजेपीचे बुराक म्हणटा रस्त्या वयले खड्डे ताचे फोटो आयले व्हिडियोज आयले आमकां कॉल्सूय आयले मेसेजीस आयल्यो आनी लोकांनी दाखयले आमी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर गेले आमी शहरांत पणजे सारक्या शहरांत सुद्दां वचून कशी परिस्थिती दयनीय रस्त्यांची जाली हें दाखोवन दिलें आनी ताजो इम्पॅक्ट आमकां इमिजिएटली 2-3 दिसां भितर दिसलो. ताजो इम्पॅक्ट हो जालो की PWDक आनी सरकाराकूय खडबडून जाग आयली. जो चीफ मिनिस्टर फाटली 4 वर्सां जाली सांगतालो की चवथी मागीर आपूण रस्त्यावयले खड्ड्यावर चवथी पयली रस्त्यावयले खड्डे पुरयतलो म्हणून आज ताज्या ह्या टर्मांतली चवथी चवथ येवपाची आसा. कितें ना कितें जावं पण खंय ना खंय तरी श्री गणेशान बरी बुद्ध दिली कारण आमच्या मार्फत खंय ना खंय तरी आमी आवाज काडलो आनी ही आज परिस्थिती अशी जाला की रस्त्यावयले खड्डे बुजोवपाचे पुरोवपाचें काम सुरू जालां. आमी पळयलें की आमी मांद्र्यान श्रीकृष्ण बाबांनी आमची मांद्रेची टीम जेन्ना मांद्र्यान गेली आनी रस्त्यावर लायव्ह करून जेन्ना आमी व्हिडियोज घाले 2 वरां भितर काम सुरू जालें. सिमिलर परिस्थिती कालापुरा आमी चिमला दाखयल्ले रस्त्याची परिस्थिती कशी आसती थंय काम सुरू जालां. तशेंच कुर्तरे हांगाय आमी दाखयल्ले की कशी परिस्थिती आसा काणकोण कशी परिस्थिती आसा मयां कशी परिस्थिती आसा. आमकां आतां कळ्ळां की मयांय काम सुरू जालां म्हणून. आमी दाखयले पर्वरीची परिस्थिती कितें आसा ती आमी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियरा कडेन पयलीं वचून आयिल्ले ताणें आमकां तेन्नाय सांगिल्लें की 15 दिसां भितर काम जातलें म्हणून पूण तें जावना. कालापुरा जो ब्रिज कितलो तेंप जालो रेडी आशिल्लो तोय चालू करूं नाशिल्लो तांणी सुरवात केल्या आनी म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी एमएलएन फर्स्ट टायम येवन सांगला की हय आपूण तो रस्तो मातसो राव आपूण तो करून घेता म्हणून. सो इट शोज वन थिंग की जर आम आदमीन आवाज काडत जाल्यार सरकाराक जाग येता आनी तें आमी काम थंय खंय तरी केलां अशें आमकां दिसता. आमी बाकीच्या रस्त्यार देंवले. एक गजाल बरी घडल्या ती म्हणजे की हे काम चवथी पयली सुरू जालां. PWDन जें काम प्री मॉन्सून करूंक जाय आशिल्लें तें काम प्री मॉन्सून टेंडर काडून कामाचे अलॉटमेंटूय जाल्ले पयशेय खाल्या अशें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या म्हापशा सारक्या जाग्याचेर. म्हापशाची परिस्थिती तर सामकीच वायट आसा. म्हापशा आमी कितलेशेच जागे दाखयले ज्या जाग्यार आमी स्वता काम करून भरले. म्हापशाक एमएलएच ना अशी परिस्थिती जाल्या कारण खंय वस्तू खड्डेच खड्डे म्हणजे रस्त्यान खड्डो काय खड्ड्यान रस्तो हें कळना. सिमिलर परिस्थिती पर्वरीच्यान जो म्हापशा हायवे वता ताच्या दोनाय बाजून जी जाल्या ती अशी आसा की रस्ते लोकांचे टायर गाडयो सगळ्यो काबार जाता. ही परिस्थिती आसतनाय सरकाराक वत आसा पावस आसा म्हणून सांगून जर डिले करपाचें आसा जाल्यार तें आतां काम कशें जालें जेन्ना आमी बीजेपीचो बुराक ही कॅम्पेन सुरू केली ह्या प्रश्नाचें उत्तरूय सरकारान दिवचें पडटलें. पणजेय काल काम सुरू जालां. काल CCPन सांगलां की 25 दिसां भितर आमी काम करतले रस्त्यावयले खड्डे पुरयतले म्हणून. आनी काल भर पावसानूय तांणी ज्या ज्या जाग्यार उदक आसा त्याय जाग्यार शॉडी वर्क सुरू केलें. जे पयलीं केल्ले रस्ते पिड्यार जाल्या तेच रस्त्यांचेर परत कामां केल्या. आतां ते कॉन्ट्रॅक्टरान करून घेतल्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान करून घेतल्या काय CCP करता काय PWD करता तें आमकां खबर ना. पण ह्या रस्त्यांचेर 1400 कोटी जे आज सरकारान खर्च केल्या ताचोय हिशोब आमी सरकारा कडेन मागतले
पण रायट नाव वी आर रेस्ट्रिक्टिंग आवरसेल्फ टू हॅशटॅग बीजेपीचो बुराक, जो आज खंय ना खंय तरी आमी जे बुराक दाखयल्ले ते बुराक ताणें आज पुरोवपाक सुरवात केल्या. आता आमच्या वाल्मिकी बाब आणि अमित बाबान आमकां सगळ्यांक सांगलेले आसा की बीजेपीचो बुराक हो जो आमी एक इनिशिएटीव स्टार्ट केल्लो फाटल्या सॅटर्डे हांगाच प्रेस कॉन्फरन्स घेवन, आणि संडेच्यान आमी गोंयभर कितलेशेच व्हिडिओ घाले. हांव अमित आमी आमचे बाकीचे लिडर्स सगळे कितलेशेच गांवांनी गेले, कितलेशेच लायव्ह व्हिडिओज तुमचे गोंयभर लोकां फुड्यान तुमकां हाडून दाखयले की कितें परिस्थिती आसा ती. हांव एकूच क्वेश्चन आमच्या गोंयच्या लोकांक विचारपाक सोदता. हे पावसा खातीर खड्डे पडल्या काय पयलींच खड्डे असले? जर हेचे आन्सर आसा की ते खड्डे पयलींच्यान असले जाल्यार गव्हर्नमेंटान प्री मॉन्सून वर्क जे म्हणून स्टार्ट केले पळय ते कितें केलें? केन्नाय एक पावस येवपाचो आसता तेन्ना सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर यांच्यांनी मॉन्सून रेडी रावप आसता. प्री मॉन्सून वर्क ही जी कामां आसता पळय ती करप आसता. ही जाल्या काय ना? जर अशें आमकां क्वेश्चन पडटालें त्याचें आन्सरूय म्हाजे कडेन आसा. पेपराचेर ती प्री मॉन्सून वर्क सगळी जाल्ली आसा. हे जे आतां आमकां सांगता पळय ती निव्वळ फटिंगपणां की पावस पडलो, पावस बेगीन येयलो, पावस खूब पडलो. गोंयान पावस खूबच पडटा. ही वार्षिक पद्दती आमची, पयलीं पासून खूबच पडटा पावस हांगा. सो ह्याच वर्सा चड पावस पडलो म्हणप सामकें चुकीचें. आनी खड्डे पावसान पडले म्हणपूय चुकीचें, कित्याक हे खड्डे पयलीं पासून आसा, फक्त त्या पावसाच्या कारणान आनीक चड मोठे जाल्ले आसा. सो आता आन्सर आहे टेंडरां फ्लोट जाली, प्री मॉन्सून वर्काचे काम पेपराचेर जाले, पण खऱ्यांनी ते जाले जाल्यार आमकां खबर ना. आता तेच खड्डे हे पोस्ट मॉन्सून म्हणून ते आता परत आफ्टर आमचे बीजेपीचे बुराक जी कॅम्पेन आमची स्टार्ट जाली गोंयभर, तितून ते हल्ले, गव्हर्नमेंट हल्ले, पीडब्ल्यूडी सामके हेजेर येयले, तांकां फोर फ्रंटार येवन तांकां काम करचें पडलें आणि तेंच्यांनी तेच पोस्ट मॉन्सून वर्क आता परत स्टार्ट केल्लें आसा. आता पयलीं एकाच कामाचे दोनदा पैसे आमकां गोंयकारांच्या टॅक्सातले पयशांतले मोडचे पडटले काय, असो एक क्वेश्चन आमकां रेज करचो पडटा. हे सांगा, आमी आयज हे सांगपाक हांगा येयल्या की एकदां हो सगळ्या गोंयकारांक मेसेज दिवपाक आयज आमी येयल्या हांगा. कित्याक केन्नाय एक व्हिडिओ काडप, एक इश्यू जाता तो केन्ना हायलायट करप कितलो इम्पॉर्टंट आसता, तो ते एक बेस्ट एक्झाम्पल आमचे बीजेपीचे बुराक ही इनिशिएटीव. जेन्ना आमचो बीजेपीचो बुराक हो इनिशिएटीव स्टार्ट जालो, ते व्हिडिओ काडपाक लागले. आमी खुबशे कमेंट्स जे थोडे ओपोजिशन आसा तेंच्यांनी म्हाका दिसता बीजेपीचे ते पेड आयटी सेलवाले आसतले, तेंच्यांनी आमकां क्वेश्चन केले की हे व्हिडिओ काडून कितें फायदो? व्हिडिओ काडले गेले, पण तेच व्हिडिओ काडल्या उपरांत कितलेशेच जाग्यांचेर एका दिसा भितर ते कामां स्टार्ट जाल्ली आसा. एक दीस सोडूच आमी जेन्ना मांद्रे, जशें अमितान एक्झाम्पल दिलें, मांद्रे आमी सकाळी व्हिडिओ काडलो. हांव पेडण्या गेलो, एक आमची मिटींग आसली, व्हॉलंटियर्स मिटींग, ती घेवपाक हांव पेडण्या गेलो. पेडण्याच्यान परत तर हांव रिटर्न मांद्र्यासून शिवोले वचपाक तो रूट हांवें घेतलो जाल्यार ते काम स्टार्ट जाल्ले आसले. फक्त 2-3 वरांचो डिफरन्स आसलो. जाल्यार हो इम्पॅक्ट. पण आता हो इम्पॅक्टूय म्हणून आमकां व्हडलो साजरो करपाचो ना, कित्याक ते काम आसा ते फालतू आसा. ते काम आसा पळय ते एक्च्युअल जशें काम जावपाक जाय पळय ते पद्दतीन ते काम जाल्लें ना. हेंच्यांनी फक्त दाखोवपा खातीर चवथ येता आनी आमी सगळ्यांनी बोवाळ मारून जे हे केला पळय हांगा बीजेपीचे बुराक प्रेझेंट केला पळय, त्या हेतून काम केल्ले, फक्त बोवाळ जावन तेंच्यांनी कितें तरी करपाक जाय म्हणून केल्लें काम. हे एक एक्झाम्पल. हे एक्झाम्पल जावन आसा आमच्या सालिगांव जंक्शना वयले, जो आमी सगळ्यात पयलो व्हिडिओ हांवें लायव्ह केल्लो. हांव, चेतन आसलो आमच्या बरोबर, आनीक 2-3 आमचे लिडर्स आसले, तेंच्यांनी लायव्ह करून व्हिडिओ काडलेलो. त्या व्हिडिओच्या जंक्शनार तुमी पळोवपाक शकता, पयलीं अशें आसलें, सगळे उदक आणि ते मदीं खड्डो जावन मदीं मोठो हें जंक्शन. हांगासून लोक यू टर्न घेता. सालिगांव जंक्शन तर तुमी परवरी त्या हेचेर गेले जाल्यार हांगासून लोक यू टर्न घेता परत परवरी येवपा खातीर. ते जंक्शनार हे ते खड्डो भरलो आनी तेंच्यांनी माती हाडून वतली. पण ती सुद्दां वतले, खड्डो भरलो, पण थंय शेत लावपाचें उरला, फक्त चिखल जो जावपाचो आसता पळय तो जालो. सो ह्या पद्दतीन तेंच्यांनी फालतू हेजें काम केल्लें आसा, सब स्टँडर्ड वर्क केल्लें आसा आनी आमचो जीव आनीक धोक्यान घातलेलो आसा. पण एकूच हितूंतल्यान वायटांतल्यान बरें म्हणटा पळय तशें आमी घेता. वायटांतल्यान बरें म्हटल्यार कितें की जे काम करूंकूच नसलें तेंच्यांनी लक्षच दिवंक नासलें, आमच्या गोंयकारांक आनी आमकां तेणी ग्रांटेड घेतलेलें, तें खंय तरी बंद जालें आनी आवाज केल्या उपरांत तें काम सुरवात जाली. तेजें एक्झाम्पल म्हणटा पळय तें काल कुर्तोरचें, जेन्ना तेंच्यांनी व्हिडिओ काडले थंय पोर्टल भरपाक स्टार्ट जालें. आणि हे एक्झाम्पल आमचे कालचे. तो फर्स्ट आमचो इनिशिएटीव सुरवात जाल्ली तो म्हणटा तो पणजे. हांगासूनच आमी ह्या खड्ड्यांनीच बसून आमी व्हिडिओ काडलेलो आणि तो काल
काम भरपाक सुरवात जाल्ली आसा. अशा कितल्याशाच मिडियान तुमी हेजेर रिपोर्ट सुद्धा केल्ले आसा. सो खरेंच बरी गजाल, कित्याक आमकां जेन्ना आमी एक इनिशिएटीव्ह स्टार्ट करता, आमी एक लार्जर ऑडियन्साक ते दाखोवपाक सोदता, जेन्ना मिडिया सुद्धा आमकां सपोर्ट करता पळय, खरीच मनांतल्यान बरें दिसता की अशें आमचे हायलायट लोकां कडेन पावता. कित्याक हे व्हिडिओ जेन्ना लोकां कडेन पावतले तेन्नाच खंय तरी PWD मिनिस्टर आनी गव्हर्मेंटाक जाग येता आनी खंय तरी कामां करपाक स्टार्ट जातात ते. सो हांव जे म्हणटा पळय की कामां खंय तरी सारकी जावना, पण एक सुरवात तरी करून दिल्ली आसा. हे एक्झाम्पल गोंयकारांनी घेवचें आनी हेच्या फुडें खंयचे तुमचे इश्यू आसा पळय ते हायलायट करचे, उलोवचे, व्हिडिओ काडून कितें तरी काडून तुमी लोकां फुड्यान सोशल मिडिया येदो व्हडलो प्लॅटफॉर्म आसा आमकां, मिडिया आसा आमचे कडेन, तेंच्या फुड्यान हाडून दवरचो. 100% म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटाक जाग येतली आनी तांकां करून घेवचें पडटलें. जर तुमकां भंय दिसता, परत एकदां सांगता हांव, तुमकां जर भंय दिसता, आमी आसा, आमच्या पार्टींतले कितलेशेच लिडर प्रत्येक गांवांनी तरी आसतले. खंयच्या एका लिडराक ती मेसेज पावया तुमी आनी हांव 100% तुमकां गॅरंटी दिता की आमी मेक श्युअर जे आमच्या लिडरा कडेन पावल्ली गजाल आमी मेक श्युअर करतले की आमी तो 100% इश्यू सॉल्व करून घेता. ना जाल्यार आमी कापासत दवरता की त्या कोण कन्सर्न मिनिस्टर आसा, कन्सर्न ऑफिसर आसा, ताका अजून क्वेश्चन करपाची कापासत आमच्या लिडर्सां कडेन आसा आनी म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारा कडेन आसा. फक्त आयज गरज आसा ती प्रत्येक गोंयकारान फुडें येवन तो इश्यू मांडचो. आनी होच बेस्ट एक्झाम्पल म्हणटा ते आमचे बीजेपीचे बुराक. ही इनिशिएटीव्ह फाटल्या सॅटर्डे आमी जी सुरवात केल्ली तेजेर काम सुरवात जालें. तांकां एक्शन झक मारीत घेवची पडली, पण हेच्या फुडें आमी ते सारके आमी एक सगळे जाण मेळून एक डिमांड करता की गोंयभरचे रोड तुमी जे वयल्या वयर केल्या पळय ते 100% परमनंट सोल्युशन दिवचे. प्रत्येक रस्तो जो आमचो गोंयचो भाव भयण आमची घरांतल्यान भायर सरून कामाक वचपा खातीर वापरता, जे आमी रेग्युलर रोड यूज करता, ते प्रॉपर परमनंट हॉटमिक्स करून सारखे करचे. हो आमचो डिमांड. आनी पळोवया आतां ते कितल्या दिसांनी हे करता ते. देव बरें करूं. रस्ते पळयता, पावसा पयलीं हॉटमिक्स केलेले, रोखडोच 1-2 पावस पडलो काय ते रस्ते वतात, मागीर परत विचारले जाल्यार